नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमगाचे येवकार. हांव दीप्तिका कोळकाराच्या टी टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळय मुखेल खबरो. एंटार्क्टिकाचेर चीट धाडपा खातीर पत्तो बरयतना घालचो पडटा गोंयचो पिनकोड. एंटार्क्टिका वयली पोस्ट ऑफिसां गोंय पोस्टल विभागा कडेन जोडल्यात. विजापूरच्यान गोंयांत येवपी खाजगी बशीक चोरला गटार अपघात. कांय प्रवाशी गंभीर उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत भरती. केजरीवालाक तेंको दिवपाक फुडाऱ्यांनी पणजे आझाद मैदानाचेर केलें एका दिसाचें उपोशण. भारतीय जनता पार्टीचें नांव बदलून भारतीय सोर पार्टी दवरचें आपाचे अमित पालेकराचो सल्लो. काँग्रेसीच्या उमेदवारांचो भाजपाचेर जावचो ना परिणाम. व्हड मताधिक्यान जिखतले दोनूय सिटां. मुख्यमंत्र्यान उक्तायलो विश्वास. सांतिनेज वाठारांतल्यान काडिल्लो वडाचो रूख कांपल्यार घालो. वडाचें झाड कातरपाक पर्यावरण मोग्यांनी केल्लो खर विरोध. आनी साळ पुनर्वसन गांवांत उदकाची मोठी समस्या. नळांक मध्यान राती फक्त वरभर उदक. टँकराच्या उदकाक तेलाचो तवंग. लोकसभा मतदानाचेर बहिष्काराची शिटकावणी. आतां खबरो विस्तारान. एंटार्क्टिका आनी गोंया मदीं कितें समान आसा? एक पुराय बर्फान भरिल्लो खंड आनी गोंय सनशायन पर्यटना खातीर फामाद. दोनूय प्रदेशां मदीं हजारांनी किलोमिटराचें अंतर आसा. पूण तुमकां एंटार्क्टिकाचेर चीट धाडपाची आसत जाल्यार पत्तो बरयतना पिनकोड गोंयचो घालचो पडटा. हय, तुमकां आयकून अजाप दिसलें आसतलें, पूण ही गजाल सामकी खरी. पळयात पुराय बातमी. अंटार्क्टिकाचेर चीट धाडपाची आसत आनी पत्तो बरयतना तुमकां पिनकोड गोंयचो घालचो पडटा. हय, अंटार्क्टिकाचेर भारताची 2 संशोधन केंद्रां आसात. एक मैत्री आनी दुसरे भारती. दोनांय मदीं 3000 किलोमिटराचें अंतर आसा. मजेची गजाल म्हळ्यार दोनूय केंद्रांचेर 2 पोस्ट ऑफिसां उक्ती केल्यात आनी ही दोनूय पोस्ट ऑफिसां गोंय पोस्टल विभागा कडेन जोडिल्लीं आसात. भारती ह्या संशोधन केंद्राचेर पोस्ट ऑफिस उक्तावणाचो सुवाळो हालींच जालो. ह्या पोस्ट ऑफिसाचो पिनकोड दोनापावला पोस्ट ऑफिसाचो म्हळ्यार 403004 असो आसा. मैत्री संशोधन केंद्राचेर खूब पयलीं पोस्ट ऑफिस उक्तें केल्लें. मैत्री पोस्ट ऑफिसाचो पिनकोड आसा 403001. गोंयची राजधानी पणजेचोय होच पिनकोड आसा. अंटार्क्टिकाचेर जे संशोधक वतात ते गोंयच्यानूच वतात. संशोधकांक अंटार्क्टिका मोहिमेचेर धाडपाची नॅशनल सेंटर फॉर पोलर अँड ओशन रिसर्च हे संस्थेचे केंद्र वास्को शारान आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. विजापूरच्यान गोंयांत येवपी खाजगी बशीक चोरला खाटार भिरांकूळ अपघात जालो. आयतारा सकाळीं जाल्ल्या अपघातांत 12 प्रवाशांक दुखापत जाल्या. तातूंतले कांय प्रवाशी गंभीर आसात. तांकां उपचारा खातीर जीएमसीत भरती केल्यात. आज सकाळीं चोरला घाटाचेर एका खाजगी बसीचो भीषण अपघात जावन एकूण 12 प्रवाशांक गंभीर दुखापत जाल्ली आसा. ह्या वेळार सविस्तर म्हायती अशी की विजापूरच्यान गोंयांत येवपी ही खाजगी ट्रॅव्हलर बस जेन्ना चोरला घाटाचेर पावली तेन्ना ड्रायव्हराचो ताबो सुटलो आनी बस रस्त्याचे सायडीक कलंडलेली आसा. आनी तेतून एकूण 28 प्रवाशी आसलेले आनी भितरले 12 जाणांक गंभीर दुखापत जालेली आसा. आनी तांकां तातडीन मागीर सांखळे हॉस्पिटलान शिफ्ट केले गेले आनी भितरले आतां 12 जाणांक जीएमसीन फुडल्या उपचारा खातीर दाखल केलेले आसा. ही जी ट्रॅव्हलर बस आसा ती बिजापूरच्यान गोंयांत येताली आनी त्या गाडयेचो नंबर AR01J4161 आसा. आनी ह्यो जो टर्न आसा तो एकदम शार्प आसा आनी ह्या पयलीं सुद्दां ह्या जाग्याचेर खुबशे अपघात जालेले आसा. सकाळच्या कारणान टायमार ह्यो एक्सिडेंट जाल्ल्या कारणान जे प्रवाशी आसलेले ते न्हिदलेले आसलेले आनी कोणाकच कितेंच कळना. ह्यो अपघात इतलो भीषण आसलेलो की ह्या गाडयेचे मोठ्या प्रमाणान नुकसाण जालेलें आसा. तशेंच सुदैवान जिवीत हानी जावंक ना. मात ते प्रवाशी सद्या गंभीर दुखापत आसल्या कारणान तांकां जीएमसीत शिफ्ट केलेले आसा. ह्या प्रकरणाचो तपास वाळपे पोलीस निरीक्षक राहुल नायक यांच्या मार्गदर्शना खाली फुडलो तपास सुरू आसा. वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत. काँग्रेसीचे उमेदवार कोणूय आसूं तांचो भाजपाचेर कांयच परिणाम जावचो ना अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. गोंयांतली दोनूय सिटां भाजपाकूच मेळटली असो विश्वास तांणी उक्तायलो. मुळगांवांत जाल्ले भाजपाच्या 50 प्रमुख बसके उपरांत मुख्यमंत्री उलयताले. जरी कोणी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला असत जाल्यार ताचो व्हडलोसो फरक
आमकां दोनूय मतदारसंघांनी जावचो ना, त्या खातीर एक तेंच्यांनी जावं एकदांचें डिक्लेअर केलें अशें म्हणपाची पाळी जी आसा पळय ती काँग्रेसीचेर येयल्ली आसा. आनी इतकें सांगता आसतना की पार्टीचें काम आनी डबल इंजीन सरकाराच्या कार्यकाळात ह्या 10 वर्सांत केल्लें काम हें लोकांक सबूर आसा. लोक माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी एके वाटेंतल्यान आसा आनी दुसरे वाटेंतल्यान राहुल गांधी आसा. त्या खातीर सगळ्या जाणांक प्रधानमंत्री म्हणून मोदीजीक तिसरे फावटी चूज करपा खातीर सगळे जाण तयार आहा आनी आतां 7 तारखेक मोठ्या मताधिक्यान आमकां दोनूय सीट जिखतले हाची पूर्ण खात्री आनी विश्वास आसा. आनी आमी जिखतले. दक्षिण गोंयचो सीट 60,000+ मतांनी आमी जिखतले हांव हांव विश्वासान सांगूं शकता. कारण दक्षिण गोवा मतदारसंघ पूर्ण आमच्या कॅन्डिडेटांनी भोंवून काडलो. हांव स्वता म्हाज्या बरोबर आमचे अध्यक्ष जनरल सेक्रेटरी नरेन बाकी सगळे जाण हे कंटिन्युअसली प्रवास करीत आसा. आमच्या दोनूय कॅन्डिडेटाक जिखपा खातीर उत्तर आनी दक्षिण वेगवेगळ्या मतदारसंघांतल्यान आमचो प्रवास सुरू आसा. बिचोले तालुक्यांतली लीड ही सगळ्यांत व्हडली लीड आसतली. सांखळे, बिचोले आनी मये हे तिनूय मतदारसंघांतले आमदार हे सद्या सरकारान आसात म्हणटा तशें. आनी बिचोले तालुक्यांत आमकां एक मोठी लीड ही अपेक्षीत आसा. लोक बिचोले तालुक्यांतले आमच्या बरोबर रावतात. स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून सांतिनेज वाठारांतल्यान काडिल्लो वडाचो रोग कांपालार हाडून घाला. वडाचें झाड कातरपाक पर्यावरण मोग्यांनी खर विरोध केल्लो. लोकांचो विरोध आसतनाय शुक्रारा राती वडाचो खांद्यो मारून रोग कांपालार हाडून घालो. 2 दिसां पयलींच म्हणजे शुक्रारा सांतिनेज हांगासर स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून एक 200 वर्सां पूर्वीचें वडाचें झाड कातरपाचो डिसिजन सरकारान घेतलो. तेचेर खूब बोवाळ जालो. पर्यावरण प्रेमींनी थंय येवन तें काम बंद उडयलें. दीसभर थंय पोलीस, RFO, डेप्युटी कलेक्टर हे सगळ्यांनी तेंची समजूत काडपाचो प्रयत्न केलो. पूण पर्यावरण मोगींनी कांयच आयकोंक ना. त्या झाडा फुड्यान कॅन्डल्स लायली, दिवे लायले, नाल्ल फोडले. हे सगळें जाल्या उपरांत हो सगळो बोवाळ जाल्या उपरांत शुक्रारा रातचे 12 जावन 12:30 जावन तें झाड कातरलें. आनी फायनली तें झाड जें आहा तें रिलोकेट केल्लेलें आसा. आनी तें रिलोकेट केला कांपाल ह्या ग्रावंडार. कांपाल जो न्यू फुटबॉल स्टेडियम बांदला, कांपाल बाल भवनच्या ऑपोजीट जो न्यू फुटबॉल स्टेडियम बांदला त्या स्टेडियमाचेर तें झाड रिलोकेट केल्लेलें आहा. तें झाड तुमी म्हाज्या फाटसून पळोवंक शकता. आनी तें झाड रिलोकेट करून ताका उदक घालून तेची काळजी घेतली वता. तर हे जे झाड आसा तें 200 वर्सांकून पयलींचें झाड आसा अशें म्हणणें आसा. हे झाड सद्या कांपाल हांगासर फुटबॉल ग्रावंडाचेर आमकां दिश्टी पळयता. कॅमेरा पर्सन यश आडरकर सोबत हांव विनायक सामंत, पणजे. गोंय आनी महाराष्ट्राच्या शिमेवेल्या दिवचल साळ पुनर्वसन गांवांत लोकांच्या पिवपाच्या उदका खातीर घश्टे. दीसभर नळ सुके, मध्यान राती 1:30 उदक येता, तेय बीन फक्त वरभरा खातीर. दिसाचे टँकराचें उदक येता, मात त्या उदकाचेर तेलाचो तवंग दाटिल्लो आसता अशें थळाव्यांचो आरोप. जर नळांक उदकाची सोय करूंक ना जाल्यार लोकसभा वेंचणुकेचेर बहिष्काराची साळ पुनर्वसनाच्या लोकांची चिटकावणी. गोमंतक टीव्हीचो स्पेशल रिपोर्ट. महाराष्ट्रातल्या तिळारी धरणाक लागून पाटये, सरगावे, पाल, आयनोडे, शिरंगे, भरडोंगर, केंद्रे अशे 7 गांव स्थलांतरीत जाल्ले. तातूंतले शिरंगे आनी भरडोंगरचे लोक 2023त गोंयच्या दिवचले म्हालांतल्या साळ गांवच्या आडेकुशीक वेगवेगळ्या सुवातींनी स्थलांतरीत जाले, जाका साळ पुनर्वसन म्हणून नांव पडलें. तिळारी धरण बांदून पुराय जाले. महाराष्ट्रातल्या तिळारीच्या उदकान गोंयची तान भागता. मात ज्या लोकांनी धरणा खातीर आपलो गांव घरदार सोडले आनी जे सद्याक साळ पुनर्वसन हांगासर घरां बांदून रावल्यात तांचेर पिवपाच्या उदका खातीर घश्टे काडपाची पाळी आयल्या. माझं नाव पांडुरंग दत्ताराम जाधव. मी सरगावे गावचा रहिवासी असून माझं पुनर्वसन इथे झालं. 2005मध्ये आम्ही घर बांधलं. तेव्हापासून पाण्याचा मोठा प्रश्न गंभीर आहे. आज 15 दिवस झाले एक थेंब पाण्याचा नाही. टँकर 2 दिवसांनी एकदा येतो, एक बॅरल घालतो आणि जातो. अशी समस्या, गंभीर समस्या आमच्याकडे आता चालू आहे. आमदाराला सांगून आमदार काय कानावर गोष्ट घेत नाही. आम्हाला पाण्याची टंचाई भरपूरच आहे. आमच्या पाठीला नदी वाहते, तिथून आम्ही इथे आलो. आम्ही आता पाण्यामुळे आम्ही मरणार. 5-5, 8-8 दिवस पाणी नाही. आणि पाणी सोडले आणि तर कधी 1 ते 1:30 वाजता. आम्ही आता बाहेर माणसं 1:30 वाजता बाहेर कशी यायची? सकाळी 6 वाजताच्या आधी पाणी घालायचं. 5-7 गावाची लोक इथं स्थायिक आहोत. आमच्या गावात एवढं पाणी होतं ना की नदी नाले सगळं आम्ही त्याग केला. त्या जमिनीचा सगळ्याचा त्याग करून ह्या गोवा हरित क्रांती करण्यास आमच्या ह्या लोकांचा
मोठा सिंहाचा वाटा आहे, तरी यांच्या वाट्याला ह्यांच्या नशिबाला हे असं भड्डावर पडून पाणी जरा सुद्धा पाणी मिळत नाही. अशा या बायका दीड वाजता रात्रीचं पाणी येतं आणि त्या बिचाऱ्या बाहेर कळशा घेऊन त्या कॅनलला इकडे तिकडे फिरत असतात. पाप असं वाटतं कुठेतरी या सरकारने लक्ष घालून जरा पाण्याची सोय जरा करून द्यावी अशी आमची. अन्यथा आम्ही आंदोलन येणारं इलेक्शनला आम्ही इलेक्शनला हे बहिष्कार टाकणार. असं जर आमच्या या लोकांची सोय नाही झाली तर आम्ही इलेक्शन करणार नाही. गोंय सरकाराचे हर घर जलाचे मोठे वादे, मात नळ आसात उदक ना. नळांतल्यान उदका बदला फकत वारे अशी दिवचले साळ पुनर्वसत गांवांत वस्तुस्थिती. लोकांक मात उदका शिवाय नळाची बिलां येतात. लोकांनी बायो मारल्यो मात तांकां उदक ना, त्योय सुक्यार. सरकारने हर घर जल हे योजना काढली, पण ह्या घरामध्ये एक थेंबर पाणी नाही. पुनर्वसन नळ आहे, फक्त नळ दिलेले आहेत, फक्त पाणी नाही. तर मीटर हा हवेनं कंटिन्यू फिरत आहे आणि हे मीटरची बिलं यांना आणून देत आहेत. पाणी नसताना पाण्याची बिलं येतात. आज तर 1 महिना झाला इकडे पाणी नाही. ह्या वरच्या पट्ट्यात तर विहिरी पण कोरड्या आहेत. विहिरी याने 2-2 लाख रुपये खर्च करून विहिरी मारल्यात, पण सगळ्या विहिरी कोरड्या आहेत. आणि आम्ही त्यांना सांगितलं इथं जवळच कॅनॉल एक वाहतो, त्याचं पाणी आम्हाला लिफ्ट करून द्या, इथं आमचे लोक वापरतील म्हणून. फक्त दरवर्षी यांची आश्वासनं आम्हाला मिळतात, ह्याच्या पलीकडे काही मिळत नाही. आमच्या इथं खाली मोठी विहीर आहे, त्याचं पाणी लिफ्ट करून द्या, इथं टाकी बांधा स्पेशल, आणि आमच्या या पुनर्वसन वाड्यासाठी ते पाणी चालेल वापरेन आम्ही म्हणून सांगितलं तरी ते काय लक्ष घालत नाहीत. इलेक्शन आलं की फक्त आश्वासनं देतात आणि निघून जातात. आपलो गांव घरदार तिळारी धरणा खातीर सोडले खरे, मात आता पिवपाक उदक ना अशी साळ पुनर्वसन गांवच्या लोकांची दुर्दैवी परिस्थिती. जर लोकसभा वेंचणुके पयलीं गांवांतली उदकाची परिस्थिती सुधरूंक ना जाल्यार मतदानाचेर बहिष्कार घालपाची लोकांची शिटकावणी. साळ पुनर्वसन गांवांत सुमार 700 मतां आसात. गोमंतक टीव्ही खातीर विनायक सामंत. राजस्थानात लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर गोंय रिझर्व्ह बटालियन पुलिशेच्यो 10 तुकड्यांक तैनात केल्यात. सुमार 900 पुलीस राजस्थानात 19 आनी 26 एप्रिलाक जावपी वेंचणुकेत ऑन ड्युटी आसतले. हे पुलिशेन शेनवारा राजस्थानाक वचपाक भायर सरल्यात. लोकसभा निवडणुकी खातीर गोंयच्यान IRBच्यो 10 कंपनी काल शेनवारा लोकसभा निवडणुकी खातीर राजस्थान हांगासर भायर सरल्यात. राजस्थान हांगासर 2 फेजान निवडणूक जावपाची आसा आनी ती म्हटल्यार 19 एप्रील आनी 26 एप्रील अशी 2 फेजान राजस्थान हांगासर निवडणूक जावपाची आसा. आनी ताचे खातीरूच ड्युटी पार पाडपा खातीर गोंयच्यान 10 कंपनी IRBच्यो 10 कंपनी ज्यो आसा त्यो काल सांजच्यो भायर सरल्या. जाल्यार एके कंपनीत 90 लोक आसता अशी माहिती आमकां सुत्रां कडल्यान मेळ्ळ्या. जाल्यार IRB पुलीस आसतले किंवा कूक आसतले, सर्वंट आसतले किंवा बार्बर अशे सगळे लोक मेळोन 90 लोक एका कंपनीन आसतात. आनी हे जे 90 लोकांची एक कंपनी आसा तशेंच 10 कंपनी गोंयच्यान राजस्थान हांगासर काल शेनवारा भायर सरल्यात. आनी राजस्थान हांगासर जशें सांगलें ते प्रमाणे 2 फेजान निवडणूक जावपाची आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव वर्षा आश्वेकर. आयतारा पणजे आझाद मैदानाचेर आपाच्या फुडाऱ्यांनी केजरीवालाक अटक केल्ल्याच्या फाटभुंयेर एका दिसाचें उपोशण केलें. केंद्र सरकार आपाक भियेला म्हणून केजरीवालांका बंदखणीन घालां जाल्यार भारतीय जनता पार्टीन आपलें नांव बदलून भारतीय चोर पार्टी दवरची असो सल्लो आपाच्या उमेद पालेकारान दिलो. इंडिया अलायन्स एकजुटीन काम करता देखून फुडल्या 10 दिसां भितर आमचो प्रचार पुराय जातलो असो विश्वास ताणें ह्या वेळार उक्तायलो. जो इलेक्ट्रोल बॉन्ड्स जे स्कॅम आहा, जे स्कॅम तेणे पयशांचे आपल्या गेले फ्रेंडांक लोन दिल्लो आनी तो लोन माफ केल्लो, हे सगळ्यांचे एकूच मनीस उलोवपी म्हणल्यार तो अरविंद केजरीवाल आनी आम आदमी पार्टी. आनी जरी तरी हे बंद करतलो, तेंगे जरी तरी हे सगळे जरी तरी ते कोताय ते लोकांक मत हाडपाक बंद करतलो जाल्यार द बेस्ट ऑप्शन इज तेंक भितर घालपाक. आनी भोव कोण आतां इलेक्शन टायमाक सो आज अरविंद सरा भितर घायल्लो आहा. संजय सिंगाक आज बेल मेळोन भायर सरलो आहा. सो पीपल नो आज हे कितें करता ते. सरूय भायर सरतलो, मनीस सिसोदियाय भायर सरतले, पूण आज आख्खे देशभर आमी एक ब्लेसिंग्स कशें जे भाशेन आमी ल्हान आसतनासून सदां आमगे एक कल्चर जावन गेलो वेरियस कम्युनिटीज की आमकां जर तर केन्नाय कितें मागणी करपाक जाय जाल्यार आमी चिंता की वय आपण एक उपास करतलो, आपण आपल्याक कितें बरें लागता तें मांस खावपाना, कितें खावपाना. सो ते भाशेन आज हो आमी एक उपास दवरलो आहा. इकरां ते 4 आमी सगळे बसून आहाय आख्खे देशभर. आदमी पार्टी आनी इंडिया अलायन्स ज्या तरेन फुडें वता ताजो भंय भारतीय जनता पार्टीक दिसपाक लागला.
आज आमी पळयलां की भारतीय जनता पार्टी म्हणटा की 400 पार आमी ह्या फावट करतले म्हणून 400 पार करपाचें कॉन्फिडन्स चोरांक एकठांय घेवन करपाक लागले. पूण ते भारतांतले लोक आज लोकांक कळपाक लागले. जांकां तांणी आदर्श घोटाळा स्कॅमान व्हाईट पेपराचेर नांव येयलो तांकां ज्या दिसा भितर घातले त्या दिसा तो शुद्ध जालो. चोरांची जी एक हें आसा पळय सेना तयार निर्माण जाल्या ती भारतीय चोर सेना म्हणून जी जाल्या पळय ती परिस्थिती आसा आज अशी. नांव ते जनता जे लोक म्हणटा तांच्या नांवान जनता आसा पूण जनतेक खंयच स्थान ना भारतीय जनता पार्टी. भारतीय चोर पार्टी म्हणून तांणी ताचें नामकरण करपाक जाय आनी तेन्नाच म्हाका दिसता कळपाक येतलें. मेजून तुमी पळया आमी करपाची गरज ना. जनता कुशीक चोर एकठांय गोंयांतूय तीच परिस्थिती आसा आनी आज नॉर्थ आनी सावथ गोवान जे आमचे कॅन्डिडेट्स आयला तांचेर काल तांणी केल्ल्यो पर्सनल टिका जर पळयत आनी आयज दिसभराचे मिम्स जर पळयत जाल्यार कळून येता की भिल्या. काँग्रेसीन शेनवारा गोंयच्या लोकसभा उमेदवारांची नावां जाहीर केल्यात. उत्तर गोंयचे उमेदवार म्हणून रमाकांत खलप आनी दक्षिण गोंयचे उमेदवार म्हणून कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीसांची उमेदवारी जाहीर करपी वळेरी काँग्रेसीन जाहीर केल्या. काँग्रेस लोकसभा वेंचणुकेचे उमेदवार जाहीर करतली काय ना ही उमळशीक मतदारांमदी सुरू आसतनाच निमणी काँग्रेसीन गोंयच्या लोकसभा उमेदवारांची नावां शेनवारा जाहीर केल्यात. उत्तर गोंयचे उमेदवार म्हण ॲडव्होकेट रमाकांत खलप जाल्यार दक्षिण गोंयचे उमेदवार म्हण कॅप्टन विर्याटो फर्नांडीस हांकां काँग्रेस पक्षान उमेदवारी दिल्या. फाटल्या कांय दिसां सावन काँग्रेस उमेदवारीच्या लिस्टान गोंयचें नांव केन्ना येतलें काय ही चर्चा राजकीय मळार सुरू आशिल्ली. मात आतां ह्या चर्चेक पूर्णविराम लागला. ज्या दिसाची काँग्रेस आणि सगळे जे लोक आसा ते वाट पळयताले ते म्हटल्यार काँग्रेसीचो सावथ गोवा कॅन्डिडेट आणि नॉर्थ गोवा कॅन्डिडेट जो आसा तो आजून मेरेन डिक्लेअर जावंक नासलो. कितलीशीच लिस्टां जी आसा ती आयिल्ली पूण आयज म्हणजे शेनवारा आतांच थोडोच वेळ जालो जे लिस्ट आसा ते जाहीर जालेले आसा आनी तातूंत सावथ गोवा कॅन्डिडेट आणि नॉर्थ गोवा कॅन्डिडेट जाहीर जाला काँग्रेसीचो. जाल्यार सावथ गोवाचो जो कॅन्डिडेट आसा तो म्हटल्यार विर्याटो फेर्नांडीस कॅप्टन विर्याटो फेर्नांडीस आणि नॉर्थ गोवा म्हणजे उत्तर गोंयाचो जो कॅन्डिडेट जाहीर जाला तो म्हटल्यार रमाकांत खलप जे आसात ते नॉर्थ गोवांतल्यान म्हणजे निवडणूक जी आसा ते लढतले. जाल्यार इतले दीस फाटले कितलेशेच दीस जाले काँग्रेसीचे आजुनूय लिस्ट कित्याक येवंक ना काय म्हणून सगळ्यांक प्रश्न पडटालो. पूण आयज म्हणजे शेनवारा हे जे लिस्ट आसा तातूंत नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा दोनूय कॅन्डिडेटांचे नांव जे आसा ते डिक्लेअर जाल्लेले आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव वर्षा आश्वेकर. रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. शेनवारा काँग्रेसीन जाहीर केलेल्या लोकसभा उमेदवाराच्या वळेरीत उत्तर गोंयच्यान ॲडव्होकेट रमाकांत खलप आणि दक्षिण गोंयच्यान कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हांची नांवां जाहीर केल्यात. म्हादय एसटी रिझर्वेशन कोर्सो प्रदूषण तशेंच गोंयकारांचे हेर संसदेत खरपणान मांडटले अशी प्रतिक्रिया ह्या दोनूय उमेदवारांनी दिल्या. 50 वर्सांच्या राजकीय कारकिर्दी उपरांत उत्तर गोंयांतल्या लोकसभेची तिकीट पेयिल्ल्या खातीर ॲडव्होकेट रमाकांत खलप हांणी खोस उक्तायल्या. सध्याचे सरकार पोकळ आश्वासनां दिता. गोंयकारांचे प्रश्न आसात तशेंच आसा ते सुटावे करपाक आपूण काम करतलो अशें कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीसाचें म्हणणें. जनतेन गेली 50 वर्षां म्हणजे राजकीय कारकिर्दीची यंदा 50 वर्षां पूर्ण जाली. फेब्रुवारी 1974 हांवें पयले फॉर्म भरलो उमेदवारीचो आमदारकीचो आनी नंतरची सगळी वाटचाल इतिहास तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. यंदा 2024 ह्या 2024 सालांत 50 वर्षां पूर्ण जाली. राजकीय जिवनाची म्हणजे 50 वर्षां पूर्ण जाली आणि ह्या वेळार ह्या 50 वर्षां पूर्ण जात असताना ती एक भेट म्हाका एक तोहफा अशा स्वरूपान म्हाका ही उमेदवारी मेळ्ळा आणि म्हणून हांव पक्षाच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांची मनपूर्वक आभार मानता. ताणें दिल्लो जो पाठिंबो जो आसा तो अत्यंत मोलाचो आसा. म्हाज्या हातांतल्यान परमेश्वरान आनी जनतेन ह्या आदी खूब काम करून घेतलां आनी म्हाजी खात्री आसा जी फुडें वाटचाल जी म्हजी जातली आगामी जी 5 वर्सां लोकसभेत म्हाका मेळपाची आसा त्या 5 वर्षांत गोंयचो आवाज आय विल बी दी वॉयस ऑफ गोवा इन लोकसभा. देशान गोंयचें नांव आनी गोंयचो आवाज गाजतलो तो गाजोवपाचें काम म्हजे कडेन घडटलें अशी म्हजी खात्री आसा. आज गोव्याचे प्रश्न आसात, म्हादय सारकी न्हंयचो प्रश्न आसा, देशव्यापी आमचे कडेन प्रश्न आसात. देश आमकां स्वतंत्र जो आसा देश तो बळकट करपाक जाय. सगळ्या जाती धर्मांस भितर सामंजस्य आमकां कायम राखपाक जाय आनी दृढ करपाक जाय आनी आंतरराष्ट्रीय लेवलचेर आमच्या देशाक आपली भुमिका मोठ्या ताकदीन पार पाडपाची आसा. त्या ठिकाणी हातपार लावपाचो काम रमाकांत खलप करतलो आणि माझी खात्री आसा की देशाच्या ह्या
ही उत्क्रांती जी देशाची आसा, हो जो विकास आसा देशाचो, देशाची जी भावी वाटचाल आसा आणि या देशांतल्या तरुणांची जी वाटचाल आसा त्या सगळ्यांचा आवाज म्हणूनच रमाकांत हो त्या ठिकाणी काम करतलो. निवड निश्चित आसा, हांव निवडून येतलो अशी माझी खात्री आसा, कारण म्हाका ह्या सगळ्या लोकां कडल्यान आतापर्यंत जो पाठिंबो मेळ्ळा तसो प्रकारचो पाठिंबो ह्या आदी इतको मेळून देना ह्या वेळार मेळ्ळा. गेली 20 वर्सां तुमी जाणा डबल ट्रॅकिंग जावं, कोल जावं, जो आमचो कोस्ट आशिल्लो तो कोस्ट काडून एमपीएक दिल्या. एमपीए कोणातले एमपीटी. आयज गोंयकारांक दर्यान वचपाक रायट ना, परमिशन घेवचें पडटा. आयज असले इश्यू आसा, डाबोलीम एअरपोर्ट बंद करूंक सोदता. मार कोणाक पडटलो? टॅक्सीवाल्यांक, मोटरसायकल पायलट, जे शॅक्स आसा, धाकटे गाडे आसा, आपणाचे पोट चलयता. सरकार एम्प्लॉयमेंट दिना ते आपणाचे पोट चलयता, तांचेरूय खट पडलेली आसा. जे एसटी समाज आपणाचो हक मागता, आमी जाणा जावपाक जाय 6,000 पयलीं जेन्ना हिस्ट्री वाचची जर हे गोंय सांबाळून आनी घडोवन हाडपाक एसटी समाज आयज ते आपणाच्याच गांवान आपणाचो हक मागता. तांचो आमी आवाज जातले. म्हादय आवय म्हणटा आमी, तिका डायवर्ट केल्ली आसा आनी हो सरकार फक्त आवय आवय म्हणटा आनी सगळें विकून दिल्लें आसा. आमी हो आवाज उखलतले आनी ही तिकीट जी दिल्या इट इज नॉट फॉर कॅप्टन विराटो फर्नांडीस. ही तिकीट ह्या सगळ्या लोकांक, एक एक गोंयकाराक जो गोंयची लढाई करता ही तांकां तिकीट दिल्ली आसा. काँग्रेस हायकमांड एंड इंडिया अलायन्स हेज रेकॉग्नायज्ड की एक आवाज जो उलो मारलेलो आसा गोंयकारान, आम सादारण गोंयकारान, तांचो आवाज हो आमी पार्लमेंटान पावयतले. पणजे विमानतळ जंक्शन ते सांदेश वसंतबोईच्या रस्त्यार 4 ते 5 क्रॉस आसात. तांचे पुनर्वसन करपाचें काम स्मार्ट सिटीन हातान घेतलां. हे क्रॉस हांगाच्यान हालोवपा खातीर स्मार्ट सिटी लिमिटेडान थळाव्या लोकां कडेन उलोवणी चालू केल्या. हातूंतलो शेकड्यांनी वर्सां पोन्ना आशिल्लो हेरिटेज क्रॉस तशाचो तसो दुसरे कडेन हालयतले जाल्यार बाकीचे क्रॉस नव्यान बांदून काडटले अशें कळ्ळां. स्मार्ट सिटीचे रस्ते रुंद आशिल्ल्यान आनी ताका दोन्ही वटेन पायवाट आशिल्ल्यान कामाक जायत्यो आडखळी येतात. अतिक्रमणाक काडल्या उपरांत आता आडखळ करपी झाडां आनी धार्मीक स्थळांचो विशय स्मार्ट सिटी अधिकाऱ्यांनी प्राधान्य क्रमान घेतला. विमानतळ जंक्शन ते सांतिनेज मसणबुयच्या रस्त्यार 4-5 क्रॉस आसात. तांचे पुनर्वसन करपाचे काम स्मार्ट सिटीन हातीन घेतला. या क्रॉसा भितर विमानतळा कडेन आशिल्लो हेरिटेज क्रॉस मुळ्यार शेकड्यांनी वर्सां पोन्नो आसा. हे क्रॉस हांगाच्यान हालोवपा खातीर थळाव्या लोकां कडेन उलोवणी चालू केल्यात. हातूंतलो हेरिटेज क्रॉस तशाचो तसो दुसरे कडेन हालयतले जाल्यार बाकीचे क्रॉस नव्यान बांदून काडटले. गोमंतक टीव्ही खातीर सिनियर जर्नलिस्ट नीरज नाईक. बालभवन फाटल्या 38 वर्सां सावन दर वर्सा गिमाच्या सुटयेन समर कॅम्प आयोजीत करता. ह्या समर कॅम्पाक भुरग्यांचो बरो प्रतिसाद मेळटा. अंदूय 5,000 परस चड भुरग्यांनी समर कॅम्पात वांटो घेतला. पळयात बालभवनाच्या समर कॅम्पाचो हो स्पेशल रिपोर्ट. हे पळयात, कोण चित्र काडपाक गुल्ल आसा जाल्यार कोण पेटी वाजोवपाक. आनी हे पळयात, कंप्युटर शिकपाक, चॅस, कॅरम खेळपाक भुरगीं कशी बिजी आसात ती. गिमाच्या सुटयेन भुरग्यांक कलेची आवड तयार करप तशेंच तांच्या आवडीक उर्बा दिवपाचें काम बालभवनाच्या समर कॅम्पांतल्यान जाता. हो समर कॅम्प आतां विद्यार्थ्यांच्या सुटयेंतलो म्हत्वाचो भाग जाला. बालभवन हो समर कॅम्प भुरग्यांच्या आवडीचो कसो थारला ताची माहिती बालभवनाचे संचालक शशिकांत पुनाजी हांणी दिली. दर वर्सा म्हणजे एप्रिल मे जी गिमाळी सुटी जाली काय दर वर्सा पुराय गोंयभर म्हणजे आमची जी पणजी जें बालभवन केंद्र आसा तें धरून पुराय गोंयभर आमची 48 बालभवन केंद्रां आसा. 48 आनी पणजेचे धरून 49. ह्या 49 बालभवन केंद्रांनी आमी समर कॅम्प म्हणजे जो गिमाळी सुटी आसा त्या गिमाळी सुटयेचो भुरग्यांनी आनंद घेवचो म्हणून क्रिएटीव परफॉर्मन्स म्हणजे तातूंत सादरीकरण कला म्हणजे हार्मोनियम आसतलें, तबला आसतलें, सिंगींग आसतलें, डान्स आसतलें, अशी सगळी जी कला आसा त्यो शिकोवपाचो एक ह्या वर्कशॉपा मदीं ह्या समर कॅम्पान आमचे काम करतात, मार्गदर्शक काम करतात. तशेंच आमचे कडेन क्रिएटीव आर्ट आसा. आमचे कडेन क्रिएटीव आर्टा भितर ड्रॉइंग, क्राफ्ट, क्ले मॉडलिंग जे मातीकाम आसा तें, क्ले मॉडलिंग, पेपर मेशी, त्या शिवाय आमी स्पेशल वर्कशॉप म्हणजे बांबू क्राफ्ट, मागीर कोकोनट लीफ म्हणजे जे चुट्ट्यां पासून वेगवेगळे क्राफ्ट करतात तें,
मागीर भुरग्यांक व्हेजिटेबल कार्विंग आसा, व्हेजिटेबल कार्विंगा सारखे वर्कशॉप, मागीर पेपर मॅशी आसा त्या लगाद्या पासून तशे वर्कशॉप, मागीर वॉटर कलर्सा बद्दल स्पेशल म्हणजे आमचे कडेन ड्रॉइंग आसाच पूण वॉटर कलर्स आनी मागीर मेहंदी अशें बरेच आनी मागीर टाय एंड डाय अशे वेगवेगळे वर्कशॉप्स आमी ह्या समर कॅम्पाक आयोजीत केल्यात. आणि ह्या समर कॅम्पाक आतां पर्यंत पणजीन आतां पर्यंत आयज पर्यंत सुमार 300 वयर भुरगीं आमचे कडेन एनरोल जाल्लीं आसा. आणि 300 परस त्या भायर आमचे कडेन जी केंद्रां आसात, वेगवेगळ्या गांवांनी जी केंद्रां आसात ती मागीर सत्तरी आसतली, काणकोण आसतली, पेडण्यां आसतली, सगळी कडेन सांगे, केपें सगळी कडेन ह्या केंद्रांनी जे एनरोलमेंट जाला म्हणजे आयज 5 तारीख आणि ह्या एनरोलमेंटाक सरासरी सगळी कडेन 100 ते 150 भुरगीं एनरोल जाल्यात. म्हणजे साधारण आमचे कडेन 5 ते 6 हजार भुरगीं आतां पर्यंत ह्या 5 दिसांक एनरोल जाल्लीं आसात आणि मुखावयल्या 2 ते 5 दिसांक हो आंकडो 7-8 हजाराचेर वयतलो. बालमनांक योग्य आकार दिवपाक गरज आसता ती योग्य मार्गदर्शनाची. बालभवन केंद्र ही भूमिका फाटल्या सेगीत 38 वर्सां सावन तितक्याच उमेदीन वठयता. आयज ल्हान आशिल्ल्या कलामोगी भुरग्यांतल्यान फुडारात व्हड कलाकार साकारता. गोंय तशी कलाकारांची खाण अशें म्हणटात. ह्या कलेच्या खाणीत बालभवनाचोय कलाकारांक घडोवपाक तितलोच म्हत्वाचो वांटो आसा हे विशेष. नीरज नायका सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. पैरा शिरगांव रस्त्याचेर आयतारा सकाळी 2 दुचाकींमदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात 21 वर्साच्या तरणाट्याक मरण आयलें. जाल्यार हे 3 जाण जखमी जाले. पुष्पराज हळदणकर अशें मरण आयिल्ल्या तरणाट्याचें नांव आसा. तो पैरा रावपी आशिल्लो. हांव सध्या पैरा गांवांतल्यान शिरगांव गांवाच्या दिकेन वचपी इंटरनल रस्त्याचेर श्री ब्राह्मण पंचायतन देवस्थानाच्या आरकाट्या कडेन आसा. ह्या आरकाट्या कडेन आयज आयतारा सकाळी 9 वरांचेर एक भिरांकूळ अपघात जावन ह्या अपघातात एका 21 वर्साच्या तरणाट्याक आकटाक मरण आयलें. जाल्यार हेर 3 जाण जखमी जाल्यात अशी माहिती मेळटा. अपघातात मरण आयिल्ल्या तरणाट्याचें नांव पुष्पराज हळदणकर अशें आसा आनी तो पैरा वाठारांत रावपी अशें कळटा. हे विशीं मेळिल्ली म्हायती अशी की पुष्पराज हळदणकर आनी ताचो एक इश्ट आपले दुचाकी वयल्यान पैराच्यान शिरगांवच्या दिकेन वतालो. त्या वेळार पुष्पराज हळदणकर हो दुचाकी चलयतालो अशें कळटा. श्री ब्राह्मण पंचायतन देवस्थानाच्या आरकाट्या कडेन पावतकीच एका ल्हानशा वलताचेर दुचाकीचो कंट्रोल गेलो आनी दुचाकी सरळ विरुद्ध दिकेन वचून फुडल्यान येवपी दुसरे एके मोटरसायकलीक आपटली. ह्या अपघातात दोनूय दुचाकी वयले मेळून 4 जाण रस्त्याचेर पडले. तातूंत मरण आयिल्लो पुष्पराज हो रस्त्या कुशीकच्या कॉन्क्रीटच्या खांब्याक आपटून ताका जाग्यारूच मरण आयलें. जाल्यार ताचे वांगडा ताचे दुचाकीचेर बशिल्लो दुसरो एक तरणाटो तोय गंभीर जखमी जालो. ह्या अपघाताची म्हायती मेळटकीच बेगोबेग जखमींक उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत व्हेल्यात. तातूंत एकल्याची म्हणजे पुष्पराज हळदणकर जी गाडी चलयतालो त्या दुचाकी फाटल्यान बशिल्लो तरणाटो सामको गंभीर जखमी जाला आनी ताची भलायकी हुस्को करपा सारकी आसा अशी म्हायती मेळ्ळ्या. ह्या अपघाताची म्हायती मेळटकीच दिवचल पुलिसेन घडणूक थळार येवन अपघाताचो पंचनामो केलो. ह्या अपघात प्रकरणात दिवचल पुलीस फुडलो तपास करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर पैराच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. टी टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, M for मटर paneer, P for potato paneer. सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना मजा आ गया. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात.